아니구나. 내 TV로 말거든. आमच्या दोन प्रकारच्या आस्कऱ्याची लोकांची परब सगळ्या आमच्या गोंयच्या आवडत्या सगळ्या बऱ्या मनाच्या मनशान देवाच्या आशिर्वादान कृपेन भरलेली घेवन जुसेबाजाची परब पांच जेवाज सांत जेवाज जाता आमचो गोंयचो सांत आनी देखून आमकां आमचे सगळे लोक मानतात आनी कुशळकायेन दिसाक पासून आयले फेस्तां दिसाक नव्याना कितले लोक आयिल्ले आनी म्हजें एक मागणें की आमचें गोंय आशिल्लें तशें दवरपाचें आनी शांतीकाय सगळ्यांक पावपाचें कित्याक आयज कितें चलत तें आमचें बरें न्ही कित्याक आमगे गोंय काबार जातलें अशें करून आनी हे जाग्यार हांव आहा थिंगा हांव एक मागणें म्हजें आसा म्हजे विशीज आसा हॅपी फिस्ट म्हणटात सद्दां बट वीथ द हॅपी फिस्ट आमचे विशीज आसपाक जाय बरें करपाक आमचें गोंय साळगार जावपाक आनी गोंय फुडें व्हरपाक सो आय विश एवरी वन अ हॅपी फिस्ट ऑफ सेंट सेबास एंड आय विश एवरी वन पीस एंड हॅपीनेस कित्याक ते मानतात आनी दीस कायंड ऑफ युनीक feature which Goa has got, I ask each one maintain it. This is Goa and this is the kind of Goa we need to live and we need to showcase to the others and the rest of the world we can win if we are all together. We should not allow anyone to divide us, whether it's on caste, religion or any other lines, and we can progress. Our state can progress, our nation can progress if we concentrate our forces on development instead of these petty fights. So my wishes to each and every one for a very happy feast filled with peace and prosperity. आयज सांत सेबाजाचें फेस्त आनी आमच्या सांगवाडच्या भावा भयणांक तशें आमच्या गोंयच्या सगळ्या भावा भयणांक हांव फेस्ताची परबी दिता आनीक बरेंच आयज हांगासर आमी पळयता इतलो लोक हांगासर फेस्ताक आयिल्लो आसा इतलो मोग ते वाज आमचो गोंयचो आमचो एक सांत जाल्लो आसा आनी आमकां एक बरी उमेद आसा कित्याक आमचो गोंयचो एक सांत जावन आमचें नांव आमचे गोंयचें नांव इतलें वयर दवरलेलें आसा हांव आमच्या सांकवाडच्या ज्या लोकांच्या आमच्या कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांच्या आदाराचेर हांव एक सांगूंक सोदता की हांगासर 9 दीस इतलें म्हणजे नोयना जाली आनी आयज तेचें फेस्त जाता इतलो लोक येयलो आतांच फादरान सांगला इतलो लोक येयलो विजीट केलें कित्याक इतलो आमचो एक गोंयचो हो सांत जावन आसा सांत सेबाज हाका पांय पडपाक हांगासर येयलेले आसा आनीक हांव सगळ्यांक आमचे गोंयचो लोक हाका मान दिता आनी सदांच ताका मान दितले आनी आमचे शांतीपणान हांव हांगासर जे सांकवाडेचे आमचे गोंयचेच जावं हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सगळे हांगासर सांत सेबाजाक पांय पडपाक येता हांव सगळ्यांक आमच्या सांत सेबाजान ताका आशिर्वाद दिवचो म्हणून आयज आमचो गोंयचो पात्रोन सांत जुसेबाज जो जावन आसा पयलो गोंयकार जाका सांताचो मान फावो जालो ताचें फेस्त
हांगा सांकवाडे आदले इगोर्जे लागीं जे इगोर्जेंत ताणें आपलीच भेट भेटयली सायबीण मांयक 5 तारखेर ऑगस्टाचे 1677 वर्सा तर हो जागो सांत जुजेबाजाचो जे जाग्यार सांत जुजेबाजान सायबिणीक भेट भेटून हांगा तावन सुरू केली ही जर्नी ताणें वचपाक श्रीलंकेत आनी थंय सायबीण मांयचे मजतीन ताणें व्हडल्यो व्हडल्यो मिलाग्री केल्यो आनी श्रीलंकेच्या लोकांचो कॅथलीक बावट राखलो आनी तो जावन आसा एक सायन ऑफ कम्युनल हार्मनी कित्याक ताणें थंय श्रीलंकेंत बुद्धिस्ट लोकांमध्ये बुद्धिस्ट राजांमध्ये बरो संबंद कॅथलीक लोकांचो राखलो सांबाळलो सो सेंट जोसेफ वाज एक जावन आसा ए सायन ऑफ कम्युनल हार्मनी सो ताचे भशेन ह्या जाग्यार आमची गोंयकारांची कम्युनल हार्मनी आसची कोणेच हांगा ह्या जाग्यार उजो घालूंक फावना कित्याक आमी गोंयकार इतली वर्सां इतले शेकडे हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान भाव भयणी कशी जियेल्यात तर होच आमचो गोंयकारपणाचो एकवट सगल्यांनी सांबाळूंक वावुरचें. पयलीं सुवातेर सगल्या म्हज्या गोंयकार भाव भयणांक हांव सांत जोसेफ वाज फेस्ताची परबीं दिता आनी हांव मागतां आमच्या भाग्यवंता लागीं सगळे आमकां गोंयकारांक सांबाळ राख एकवटान दवर सगळे आमचे वेगळोचार विसरून कोडेक धरून गोंयकार एका मनाचे एका काळजाचे सगळे धर्माचे पासून आमचो वेगळोचार विसरून कोडेक धरून एकठांय येवपाचे आनी सगळ्यांच्या मनाचेर आमच्या भाग्यवंत सांत जुजेन उजवाड घातल्या प्रमाण हांव आयच्या दिसा खेरीतपणी मागलां कारण शेवटाक आमी सगळे गोंयकार आनी आमचो सांत जुजे वाज हो एकामेकाचो एकवट परगटूंक धर्म परगटूंक गोंयचो गांव सोडून कानारान गेलो उपरांत श्रीलंकान गेलो आनी आयज ताका इगोज मातीन 9 वर्सां जालीं सांत म्हणून परगटलो 2015 वर्सा 8 वर्सां जालीं. हांव मागतां सगल्यांनी आमी ताची भोक्ती करूंक आनी फुडाराक एकवटान जिवंक आमचें गोंयकारपण राखूंक आनी आमचो एकवट सांबाळूंक सगल्यांक तुमकां आनी एक फावट ह्या परबीच्या दिसाची परबीं देव बरें करूं. करून ह्या वर्सा आमी सांगपाक सोदता की जायते आडकोळी आमकां येयले इनफॅक्ट पेंडॉल पासून घालपाक एकदम लेट जालें पूण आमी देव बरें करूं म्हणटा आमच्या CM सराक आनी आमच्या गव्हर्मेंट ऑफिसर्सांक कितें ताणें आमकां सपोर्ट दिलो आनी आमकां ब्लेसिंग मेळ्ळें सेंट जोसेफ वाजाचें तेका लागून ही सगळीं नव्याना 9 दीस आनी आयज फेस्ताच्या दिसा एकदम बरे भशेन फेस्त जालें. तुमी जाणा 5 बिशप आयज आमच्या मिसाक आशिल्ले आनी कितलो लोक हॉल भरून चिकार लोक आयकलां ते भशेन सुमार 1 लाख आमचो क्रिस्तांव लोक हांगा येवन हांगा मिसाक हाजीर जावन गेल्लो आसा. हितून दाखयता की हो जागो पवित्र आनी हेचेर आशिर्वाद आसता सांत जोसेफ वाजाचो आनी जे कोण हांगा कितें तरी गडबड करूंक सोदता फूट घालपाक सोदता तेंचे कडेन उपकार मागता. आमी सगळे गोंयकार क्रिस्तांव हिंदू मुस्लीम आमी सगळे एक रावन हे आमचें गोंय सांबाळया धर्माच्या नांवान आमी फूट घालचें न्हू आनी सगळ्यांक हांव आयच्या दिसाची सांत जोसेफ वाजाची फेस्ताची परबीं आवडटा. All this has happened. If the government has supported us, I think the main credit should go to our MLA of Kortali, Sri Antonio Vaz. He is the one who used to run helter-skelter, run here and there. And then he is the one who prevailed upon the CM and prevailed upon all the other concerned government officials. And he has a very major role here to play to ensure that there is peace and harmony prevailing in his constituency of Kortali. Thank you, sir.